खंय पावले आज जवळ 10 दीस दिले एज पर युअर नॉलेज आता खंय आसा आणि सध्या कस्टडी ते म्हणटले कस्टडीचे कितें तरी इशू जाल्ले आणि एकंदर कितें सांगता आज 11 दीस जाल्ले आसा अनिता अनिल राठोड म्हणटा ते एक 24 वर्साची बायल हाजो सुसायडल डेथ अशें डिक्लेअर केल्लें मांद्रेम पुलीस स्टेशन ताज्या मागीर ताज्या बापायन आफ्टर वेरियस प्रयत्न करून ताणें FIR रजिस्टर करची ही मागणी मांद्रेम पुलीस स्टेशना कडेन केली आज 11 दीस जाले कांयच एक्शन घेतिल्लें ना अजून मेरेन ते सुसायडूच म्हणिल्लें आसा 1.5 वर पयलीं ते आपल्या बापाय कडेन उलयल्ले आनी ताज्या मागीर त्या बापायक न्यूज मेळटा की तुज्या चलयेन सुसायड केला म्हणून आनी तातूंत अश्यो खूब कितें गोश्टी आसा जी इन्वेस्टिगेट अशे तरेन जावंक जाय की एक एग्जाम्पल सेट जावंक जाय 11 दीस जाले आज आमी आतां पेंडींग आसा मांद्रे पुलीस स्टेशन FIR रजिस्टर करना म्हणून आमी हांगा पेडण्या SDM कडेन अपील घाली तातूंत आज आमकां एक पयलो स्टेप असो एक ऑर्डर जाल्ली आसा की तांणी मांद्रे पुलीस स्टेशनाक डायरेक्शन दिला की FIR रजिस्टर करची आमचे मांद्रे पुलीस स्टेशना कडेन एकूच मागणी आसा की क्रुएल्टी अगेन्स्ट वुमन मर्डर आनी अबेटमेंट टू सुसायड हाज्या अंडर ताजेर FIR रजिस्टर जावंक जाय आनी ते फूल फॅमिलीक ताज्या घोवाक ताज्या भावाक घोवाच्या बापायक आवयक हे सगळे फॅमिली मेंबर जी सगळीं जाणां प्रेजेंट आशिल्ली त्या सुसायडाच्या राती वो खंयच्या कारणां खातीर सुसायड जाल्लो आसा कितें ते बायलेक प्रेशर जाल्लें आनी कितें बायलेक तें घडलां आसतलें हें सगळें थरो इन्वेस्टिगेशन जावंक जाय आनी ताजेर आमची इतलीच मागणी आसा तांकां सगळ्यांक अरेस्ट करून सगळ्यांची इन्वेस्टिगेशन प्रॉपर तरेन जावंक जाय फेल्यूर अशें दिसता आतां फेलियर म्हणपाक आतां इमिजिएटली अशी जेन्ना सिच्युएशन घडटा आनी जेन्ना डिजिस्टाची फॅमिली म्हणजे जे सुसायड केल्लो आसा त्या मनशाची फॅमिली समज अर्ज करता आनी तातूंत दाखयता की बाबा अश्यो अश्यो गोश्टी घडिल्ल्यो आसा ज्यो नॅचरल न्ही सो तातूंत इमिजिएटली एक FIR रजिस्टर करची आसता आनी ताज्या मागीर इन्क्वायरी जी जाता ती वॉट एवर प्रोसिजर आसा ते करपाक जाय पूण आज 11 दीस जाल्ले आसा अजून मेरेन मांद्रे पुलीस स्टेशनान कांयच एक्शन घेतिल्लें ना आमची एकूच आतां कळकळीत विनंती जे जालें तें जालें आयचे ऑर्डरीचे SDMच्या ऑर्डरीच्या प्रमाणे 24 तासा भितर एक स्ट्रॉंग एक्शन म्हणजे FIR रजिस्टर आनी सगळ्या जाणांक तांकां अरेस्ट करून प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन जावन आमकां ते अनिता अनिल राठोड ह्या बायलेक जस्टीस दिवंक जाय एडवोकेट मांगिरीश गांवकार पणजे बरोबर पयलीं आमकां न्ही 22 तारखेक हांव खरें म्हणलें जाल्यार गोंयांत नासलें आवट ऑफ स्टेशन जेन्ना तेज्या भावान म्हाका 22 तारखेक फोन केले हांवें त्याच दिसा ताका सांगलें की तुका पुलीस स्टेशनार FIR करची ना डेप्युटी कलेक्टरान तुका FIR करपाक जाय अशें म्हणून पूण आज हांव गोंयांत येवन आतां 2 दीस जाले तरी सुद्दां तेजेर FIR जायना म्हणटकूच म्हाका एक अजब दिसता खंयच्या पॉलिटिक्साच्या लोकांचे हात हितून आसा की 11 दीस एक चेडूं 7 वर्सां लग्न जावन जर ते मरता जायत इमिजिएटली तेजेर FIR जावपाक जाय ते चेडूं कित्याक लागून ते मेले म्हणून आज ते लग्न जावन 3 वर्सां जाले 3 वर्सां जाले आनी डेप्युटी कलेक्टर ना तेजी FIR करपाक लायना ना तो पुलीस ऑफिसर तेजेर FIR करना कायदो कितें म्हणटा की तेजे 7 सुप्रीम कोर्टाचे जजमेंट आहा त्या प्रमाणे की लग्न जावन 7 वर्सां जाल्या आनी ते चेडूं मेला जाय जावं ते उदकान पडून मेळो जावं ते जळोन मेळो ना स्पोट हे जावन मेळो जावं ते आत्महत्या करून स्वता जावन हँग करून घेवं काय लागना FIR रजिस्टर जावपाक जाय आनी आज आमचे मागणे आसा ते जो खून जाला अशें आमी डिमांड केला आमच्या एडवोकेटानूय तेच मागणे केला 302 लावपाकूच जाय तेजेर म्हणून बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ म्हणटा आज बेटी नहीं बच रही है ना बेटी पढ़ रही है आज बेटी को आत्महत्या करने पे मजबूर कर रहे हैं और इसके ऊपर कुछ नहीं हो रहा है बाप रो रहा है बेटी मर गई है चोडू मेले आज 11 दीस जाले तेका दवरला थंय बामोळे पोस्टमॉर्टम जाले तरी हांकां फावना की रोखड्या तेका हे करपाक FIR कर म्हणून त्याच दिसा सांगूंक जाय आसलें डेप्युटी कलेक्टरान त्याच दिसा सांगूंक जाय आसलें तूं FIR कर कितलीं वर्सां जालीं तेका आमच्या वास्कोन डेप्युटी कलेक्टर आसलेलो अजुनूय आसा तो थंय प्रेजेंट करमली म्हणून रोखडी FIR करता आनी हेका कितें कायदो वेगळो लागता हांगा पयले दिसा त्या बापायक रडयले खंय कितें करता तुका कित्याक जाय तुजे चेडूं मेले गेले
तुका अशें तेजेर हें केल्लें आसा म्हणजे ताका त्रास केल्लो हांवें ताका त्याच सांगलेलें तूं बॉडी दितना तूं सायन मारनाका जोपर्यंत तूं सायन मारचो ना तुजो जावय बॉडी व्हरचो ना कायद्या दृश्टीन जावयाकूच बॉडी मेळटली आमी मान्य करता पण बापायचें कितें ल्हानपणा पासून ताका वाडयलें तेचें कितें तुमकां जर तें नाका आसलें खंय धाडून घालचें आसलें तेचे बुडगे तुमी दवरले हां प्रत्येक फावटी ताका डावरीक लागून सतयला आतां सांगता चेडवाचें घर पिड्ड्यार जावचें न्हू अशें बापायची आनी भावायची इच्छा आसता आनी म्हणूनच 3 वर्सां ताका घरान कितें कितें टॉर्चर केला तेंच्यांनी एका खंय कंप्लेंट करूंक ना कितें करूंक ना घरा कडेन वचून ताका समजयल्या आमी गरीब आहा तुका कितें दिवंक जाय तें दिता अशें करून ताका त्रास 1 वरा पयलीं चेडवाचो फोन येता म्हाका मारता म्हणून आनी रोखडेच एका वरा भितर ते मेले म्हणून येता 108 सांगता येयलो की ताका जोर येयला मातशी गाडी घेवन यो म्हणून आनी थंय येयले जाल्यार 108 बॉडी पळयता हें कितें म्हणजे प्रत्येक वेळार अशें दिसता की शक दुबाव घेवपाचे प्रत्येक वेळार ते लोक दाखयता की हांगा दुबाव घेवपाक आमच्या एडवोकेटान तुमकां तशें आर्गुमेंट केला कितें जावपाक जाय आनी आमकां बरें दिसपाक जाय कित्याक तेज्या बापायचो भुरगे गेले तेज्या उपरांत सोडले ना भुरग्याक त्या न्याय मेळोंक जाय त्याने 3 वर्सां त्या घरान कितें कितें भोगला म्हणून आमकां जाय 24 वरांचो जर टायम दिला जाय ते 24 वरां भितून बापायक नंडेक आवय बापाय सगळ्यांक एरेस्ट करा आनी मागीर खरें म्हणजे आज पर्यंत 11 दिसान सगळी इन्क्वायरी जावंक जाय आसली पोस्टमॉर्टम केले 3 दिसां उपरांत पोस्टमॉर्टम करता कित्याक पोस्टमॉर्टम करता तेजी हे काडून दवरला ना कितें ना आतां रिपोर्ट दिला तेणें पळयता आमी दुसऱ्या डॉक्टराकूय विचारतले कितें कात आसा ते बेश्टे आमी स्विकारले ना पण आमकां ह्या 24 वरान आमकां बी टायम आसा 24 वरां भितर हांकां एरेस्ट करा आमचे 302 लायाच हांव सांगता हो मर्डर म्हणून कित्याक एका वरा भितर चेडूं सांगता बापाय की आपल्याक मारतात म्हणून